Congratulations, Alert Goan. Thank you, Naresh D'Souza and Samir Pareshwadi, for today you are completing 5,000 subscribers. तुम्ही सगळ्यांनी गोयचे इश्यूज घेऊन इतली वर्सां आयले आणि ह्याच्या फुडें सुद्धा तुम्ही गोयचे इश्यूज हायलाइट करतले. आज तुम्ही 5,000 कंप्लीट केला म्हणून तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन्स आणि वी विश यू ऑल द बेस्ट इन फ्युचर. हांव अलर्ट गोवन्स जो चॅनल आहा तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करपाक सोदता 5,000 सबस्क्रायबर्स जाल्यार म्हणून. कित्याक आयज ज्या पद्दतीन जो आवाज आहा गोंयचो आवाज तो लोकां मेरेन पावोवपाचें बऱ्यांतलें बरें काम अलर्ट गोवन्सान केलां आणि हांव तेंचे फुडल्या जर्नीक तांकां विश करता आणि तांकां देव बरें करूं म्हणटा आणि वोत वावर तेंच्यांनी असोच करीत रावपाचो कितें आणि एक्टिविस्टांक तेंच्यांनी आदार दिवपाचो ही म्हाजी मागणी. देव बरें करूं. We wish all the very best to Alert Goans news channel, Mr. Samir and Mr. Naresh, as they have crossed 5,000 subscribers to their YouTube channel in the shortest period of time. We at Street Providence are proud to be wishing them all the best as they take the fourth pillar of democracy forward by reporting facts, figures, news which concerns Alert Goans in Goa. Thank you so much. Alert Goan हो YouTube चॅनल आयज पर्यंत वेगवेगळ्या लोकांचे विषय आमचे पर्यंत हाडीत आसा आणि आयज त्यांनी 5,000 सबस्क्रायबर कंप्लीट केल्ले आसा. तेन्ना हांव तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता आणि हेचे फुडें त्यांनी अशेंच काम करचें आणि लोकांचे विषय सरकारा पर्यंत आणि लोकां पर्यंत पावयचे. I would like to congratulate Alert Goan for crossing 5,000 subscribers, taking over Goa by storm. वो न्यूज चॅनल पळय हाडटा आणि न्यूज घेवन येता जो गोंयकारांच्या काळजाचेर बसलेल्या कडेन आहा तेकाच लागून तेजे सबस्क्रायबर्स व्ह्यूअर्स वाडल्या. कित्याक हो न्यूज जाता ह्यो सारको गोंयकारांच्या खातीर गोंयकारांक लागून आणि हेचेर ह्या न्यूजान वचोन जायते एक्शनूय जाला आणि ताचो रिजल्टूय मेळला.